गोयच्या पत्रकार परिषदेत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करतात. आमचे भितर आसा सेवा दलचे चीफ ऑर्गनायझर बाब शंकर किल्लबालकर, युथाचे प्रेसिडेंट बाब वरद बारकोलकर, NSYचे अध्यक्ष बाब नौशाद, आमचे डिस्ट्रिक्टाचे ऑफिसर निलेश गोम्स. प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आणि गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचेर लोकांचो विश्वास ना. कारण बीजेपी च्या पार्टीन त्यांच्या रक्ताकूच जो गुण आसा ते खरे उलयनात आणि ते फट उलयतात. हे आयज गोंयांकूच न्ही, भारत देशांकूय न्ही, तर जग जाहीर आसा. तांचे कडेन खरें उलोवपाक जायना आनी हे तांचे पिन. फट उलोवप, फट मारप आनी जुमला पॉलिटिक्स करप हे तांचे पिन. आनी त्या हेचेर ते लोकांक घुसपयत आसा. आता गोंयचो मुख्यमंत्री आनी तेचे पयलींचे मुख्यमंत्री कशे फटींग आनी कशी फटींगपणां तांणी केल्या ह्या गोंयच्या लोकां मुखार आसा ते वेगळे सांगपाची कांयच गरज ना. आमच्या मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केला की 18 सप्टेंबराक प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हो गोंयच्या कॅबिनेट, सरपंच, कोविड वॉरियर्स आणि इतरां कडेन तो चर्चा करतलो थ्रू व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग. डिपेंड केले नंतर ताका प्रायम मिनिस्टरान एंडोर्स केले आणि दोघूय कितले फटींग ते लोकांक प्रूव जाल्ले आसा. कारण प्रत्येक वाड्यार आयज वॅक्सिन करनासतना आसा हे लोक. प्रत्येक ग्रुपांनी हे लोक आयडेंटिफाय करपाक शकता कितले लोकांनी वॅक्सिन केले ना ते. आणि हे गोंयांक सगळ्याक सर्रास आसा. तरी आसतना तो म्हणटा ते 102% आमचो मुख्यमंत्री सांगता आणि प्रायम मिनिस्टर ते एंडोर्स करता. सो एक फटिंगाक दुसरो फटींग एंडोर्स करता. हे सादे हे जेजेर आमी ऑलरेडी रिएक्ट जाल्ले आसा. सो सीएमान जे अनाउन्स केल्लें आसा तें जर खऱ्यांनीच जर आमचो प्रायम मिनिस्टर हो गोंयच्या बाबतीन, गोंयच्या मंत्रिमंडळा कडेन, गोंयच्या सरपंचां कडेन आनी कोविड वॉरियरां कडेन जो खऱ्यांनीच जो इंटरॅक्शन करतलो जाल्यार गोंयांक आयज एक इनसेन्सिटिव्ह सरकार चल्ला विथ इनसेन्सिटिव्ह चीफ मिनिस्टर जो इरिस्पॉन्सिबल आसा आनी जेका आमी डिफेक्टिव्ह चीफ मिनिस्टर म्हणटात गोंयभर. आनी ही हॅज बिकम लायक अ लाफिंग स्टॉक. जेन्ना तेणें 102% जे कोविडाचेर वॅक्सिनाचेर तो उलयलो, ही हॅज बिकम एक्चुअली अ लाफिंग स्टॉक बिफोर द पीपल ऑफ गोवा. आता प्रायम मिनिस्टरान खऱ्यांनीच गोंयचे बद्दल सिरियसली कितें इंटरॅक्ट करता आनी अशें धरया की मुख्यमंत्री तशेंच प्रायम मिनिस्टर खरें उलयतलो ही अपेक्षा धरया आनी आमी वेगळे डिमांड करतात. कारण आमकां देशभर आनी जगभर आमच्या प्रायम मिनिस्टराक कोण कसले तरी नांवान जे फटींग म्हाका तें नांव उच्चारपाक सुद्दां बरें दिसना की आमचो एक शेवट प्रायम मिनिस्टर ताका एक नांवान उल्लेख करतात, तो फट उलयता म्हणून. आनी ते सोशल मिडियाचेर इतलें आतां बरें दिसता. आमचे मुख्यमंत्री प्रायम मिनिस्टराक सुद्दां उल्लेख करता आसतना त्या नांवान उल्लेख करतात. कारण तो अशीच फेकीत आसता म्हणून. पूण अशी अपेक्षा धरया की गोंयांक जेन्ना तो इंटरॅक्ट करतलो प्रायम मिनिस्टर तेन्ना तो 100% खरें उलयतलो ही अपेक्षा पयली आमी धरया. आनी त्या दृश्टीन गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी गोंयच्या तमाम लोकां वतीन पयलीं म्हणजे आमी प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता की तूं कितें उलयतलो तें खरें उलयतलो आनी तें खरें उलय हें आमी डिमांड करतात. आनी जें तूं मुखाल्ल्या 2 म्हयन्यांक इम्प्लिमेंट करतलो. कारण आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. आमकां 6 म्हयन्या नंतर कितें जातलें तें नाका. मुखाल्ले 2 म्हयन्यांक कितें तूं करतलो तेचेर तूं अनाउन्समेंट कर.
परत तू जुमला पॉलिटिक्स करनाका इलेक्शना खातीर आनी गोंयचे लोक तू थंय घुसपावपा ना, कारण गोंयचे लोक तुमकां वळखून जाल्ले आसा. कारण हेजे पयलीं तुवें कितें आश्वासन दिल्ली आनी ती कितें जाल्या तें पयलीं सांगचें. कारण 2 आश्वासनां आमच्या प्रायम मिनिस्टरांनी गोंयकारांक दिल्ली. एक मेरची मिटींग जाल्ली, थंय तेणें गोंयकारांक स्पेशल स्टेटस दिता म्हणून डिक्लेअर केल्लो. सो ही जे इंटरेक्शन जातलें थंय प्रायम मिनिस्टरान सांगचे पयलीं स्पश्टीकरण करचें की तेणें जे पयलीं प्रॉमिस केल्ली की गोंयांक स्पेशल स्टेटस आपूण दितलो. प्रायम मिनिस्टर जालो जाल्यार, सरकार येयलो जाल्यार, तुजो सरकार येयलो, प्रायम मिनिस्टर जालो जाल्यार त्या स्पेशल स्टेटसाचेर आयचो स्टेटस कितें आसा तो प्रायम मिनिस्टरान पयलें जाहीर करचें. तशेंच अशाच एक प्रचार मिटिंगेक आयिल्ले कडेन आमचे जे आतांचे प्रायम मिनिस्टर आसा तेन्ना तेणें आनीक आश्वासन दिल्लें की गोंयच्यो मायनिंग स्टार्ट जातल्यो. आतां गोंयच्यो मायनिंग 2012तल्यान बंद आसा, आयज 2021 पावले आसा. सो ह्या हेचेर मायनिंगाच्या प्रकरणान ते कोणे हाडयले ताका, त्यो कित्याक बंद उरल्यो? कारण केंद्रांत तुजो सरकार आसा, राज्यांत तुजो सरकार आसा. ह्यो ज्यो 2 फटींगपणां तुवें मारलेली आसात, हे 2 जे तुवें फेकल्या, जे प्रायम मिनिस्टरान फेकलें की स्पेशल स्टेटस दिता म्हळ्यार एक फेकरी केली आनी दुसरी फेकरी मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून ती अजूनय जालें ना. मागीर ते लोक कितें कितें म्हणटात सोशल मिडियाचेर आमकां ते नांव दवरतात. ते प्रायम मिनिस्टराक बरें दिसना कोणी कितें म्हणटें. सो प्रायम मिनिस्टरान पयलीं हें सांगचें, लोकांक दिसोनी विश्वास येवनी की प्रायम मिनिस्टर आतां खरें उलयतलो म्हणून. नाजाल्यार तेजे नंतर तो कितें उलयतलो ते फटूच उलयतलो अशें दिसतलें आनी ती लोकांक फेकरी दिसतली. ती फेकरी दिसची न्ही आनी प्रायम मिनिस्टर सत्य उलयतलो हे लोकांक पयलीं तेजेर विश्वास येवनी. हे आमी पयलीं प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागतात की तुवें 2 आश्वासनां पयलीं दिल्ली, ती पयलीं स्टार्टींग तूं तेजेर स्पश्टीकरण दी आनी तेजे नंतर नवीं आश्वासनां तूं कितें दितलो ती आश्वासनाचेर गोंयच्या लोकां वतीन आमी तुमचे कडेन डिमांड करतात. गोंयचे लोक आयज ह्या गोंय राज्याच्या फॉल्टी पॉलिसीक आनी प्रायम मिनिस्टराच्या स्वताच्या जो क्रोनी क्लब आसा त्या क्रोनी क्लबाक खुश करपाक त्या 2-4 इंडस्ट्रियलिस्टांक सगळो गोंय देशाचो धंदो त्यांचे स्वाधीन करपाक गोंय सुद्धा प्रायम मिनिस्टरान जे विकपाक काडलेलें आसा आनी तितून भितर गोंयचो बीजेपीचे सगळे लिडर्स सामील आसा. थंय गोंयकार दुख्खी आसा, सगळे समाजाचे सगळे स्तरावयले गोंयकार दुख्खी आसा. पयलीं म्हणजे एक फायनान्शियल बँक्रप्सी जी जाल्ली आसा, 26,000 कोटीच्या मायज आमची लायबिलिटी जाल्ली आसा, त्या हेचेर प्रायम मिनिस्टरान स्पश्टीकरण दिवचें की ही फायनान्शियल पोजिशन हो असो कित्याक पावलो. एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन हो दुसरे कन्सर्न गोंयकारांचे आसा. तिसरे कन्सर्न म्हणजे धंद्यांची मंदी आयिल्ली आसा आनी बारीक बारीक धंदेवाले काबार जाल्ले आसा. चौथे म्हणजे बेरोजगारी. सो हे 4 प्रमुख मुद्दे गोंयकारांच्या मुखार आसात. ते ह्या 4 मुद्द्यांचेर आमी मागतात की प्रायम मिनिस्टरान ह्या हेचेर खरें कितें तें सांगचें. कारण हे सगळ्या लोकांच्या काळजान आसा. सद्याक इलेक्शनां लागीं पावल्लीं आसा तेन्ना हांगा कितें फेकरी जावची न्ही म्हणून ही 4 गजाली आमी प्रायम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिवपाक सोदतात. दुसरें, प्रायम मिनिस्टर उलयता आसतना सरपंचा कडेन उलयतलो. आयज जे गोंयचे मुखार एंटी गोंयकाराचे प्रोजेक्ट जे आसात, एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शनाचे जे प्रोजेक्ट आसात, गोंयचे अस्तित्व सांबाळपाचे, आयडेंटिटी सांबाळपाची जे प्रोजेक्ट आसात म्हणजे जे डिस्ट्रक्शन करतले त्यांचे खातीर चडशे पंचायतींनी ह्यांच्या विरुद्ध रेझोल्युशन घेतलेलें आसा की हे प्रोजेक्ट नाका, हे गोंयच्या दृश्टीन सारकी न्ही, गोंयकारांच्या दृश्टीन सारकी न्ही आनी गोंयकारांक हे प्रोजेक्ट नाका. सो त्या खातीर आमी प्रायम मिनिस्टरा कडेन डिमांड करतात गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन की प्रायम मिनिस्टरान जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स जे गोंयकारांक सामके त्रासदायक आसात आनी ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्ट्सांक जे बीजेपीचे डिस्ट्रक्शन जातलें, गोंयच्या लोकांचे आरोग्य काबार जातलें, गोंयचे एनवायरमेंट काबार जातलें, इकोलॉजीचेर इफेक्ट जातले. सो तेन्ना हे 3 जे लिनियर प्रोजेक्ट्स आसात तिनूय ते कितें करतलो ते नाका. इलेक्शना पयलीं कितें करतलो तें. सो जेन्ना गोंयकारांक हे प्रोजेक्ट नाका, तुज्या क्रोनी क्लबांक, तुज्या मित्रांक खातीर हे प्रोजेक्ट गोंयांचेर लादल्यात, ते ताबडतोब रद्द करचे डिक्लेअर कर.
गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आम्ही जाहीर केल्लें आसा की गोंयकारांक जे प्रोजेक्ट नाका हे तिनूय प्रोजेक्ट आम्ही स्क्रॅप करतले हे आम्ही जाहीर केल्लें आसा आमचो सरकार येयलो तेन्ना आमी प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागतात की गोंयकारांक तूं आयज खुश कर की हे तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा गोंयकारां विरुद्ध तुवें लादले आसा ते स्क्रॅप करता म्हणून जाहीर करचे हे गोंयकारांचे वतीन आमी तुमचे कडेन डिमांड करतात. तसोच एक ड्राफ्ट कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन जो 2 हियरिंग करून नौटंकी केली त्याचेर गोंयकारांचो डिमांड आसा की प्रत्येक पंचायतीक तो दिवचो आणि गोंयच्या लोकांक सजेशन दिवपाक गोंयच्या लोकांक जे उमाळे आसात जे चिंता आसात ते चिंता दवरपा खातीर ते तुम्ही कोस्टल झोन मॅनेजमेंट जो ड्राफ्ट प्लॅन आसा तो पंचायती धाडाक आनी लोकांची सजेशन तातूंतल्यान घ्या. हो आमचो दुसरो डिमांड जो प्रायम मिनिस्टरा कडेन आसा. आमचो तिसरो डिमांड जो आसा तो नावशी जो मरिना प्रोजेक्ट्साचेर जे नुस्तेकार आमचो एसटी समाज थंय रावपी आसतो आनी त्या हितूक रावपी लोक जे आसात ते भयभीत जाल्ले आसा. हो प्रोजेक्ट जर थंय पावलो जाल्यार ते डिस्टेबलायज जातले. ही तांची पारंपारीक जो धंदो आसा ते सगळे काबार जातले. हे गांव काबार जातले. हो कोस्ट काबार जातलो ना होचे आनी गोंयच्या लोकांक वेगळे तरेन खुश करचे. तिसरो जो आसा की गोंय आयज कन्वर्ट जाता इनटू द कोल हब जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आणि जे तुझे मित्र आसात दिल्ली बसलेले गुजराताक बसलेले तांचे खातीर हांगा गोंयांत एक कोल हब जाल्लो आसा. त्या कोलाचो आमकां कांयच फायदो ना. गोंयकार आयज तो कोळसाचो धुल्ल खावन त्रासान पडलेले आसात आनी तांकां वेगळी वेगळी दुयेंसां जातात. तेन्ना आमी सरकारा कडेन ऑलरेडी मागतात. लोक प्रोटेस्ट करीत आसात. कसो कोळसो लोकांच्या पोटान पावता हे लोकांनी एक्झिबिट केल्ले आसा आनी त्या खातीर गोंयभर लोकांनी प्रोटेस्ट केल्लो आसा. त्या खातीर प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता की जेन्ना तुजें इंटरेक्शन जातलें तेन्ना तूं अनाउन्स कर की गोवा हो कोल हब जावचो ना आनी गोंयकारांक कोलाचो डस्टा पासून मुक्ती मेळटली हे प्रायम मिनिस्टरान जाहीर करचें आनी 2 म्हयन्यां भितर इम्प्लिमेंट करचें. तशीच आमची आवय म्हादय आमचो प्राणा ताका आमी आवय म्हणटा. आमचो मुख्यमंत्री ताका आवय म्हणटा. पूण आवय कोण विकना. आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी बीजेपीच्या सगळ्या लिडरांनी एक जावन आमची आवय म्हादय हिका कॉम्प्रोमायज केलें आनी तिका विकली कर्नाटकाक राजकीय फायद्या खातीर. आनी हेजें लुकसाण जे गोंयकारांक जातलें हेजे मुखार म्हादयच्या डिस्ट्रक्शनान तें इरिवर्सेबल आनी ताका खूब त्रासदायक आसतलें गोंयकारांक. तेन्ना प्रायम मिनिस्टरान आमचो जर अन्याय जाला गोंयच्या आवयचेर जो अन्याय जाला तो अन्याय दूर करतलो हे आश्वासन गोंयकारांक दिवचें आनी म्हादयच्या बाबतींत जो आमचेर अन्याय जाला तो अन्याय पयस जावन आमची म्हादय आमकां परत मेळटली हे प्रायम मिनिस्टरान आमच्या गोंयकारांक आश्वासन दिवचें. म्हणून जे तमाम जे ह्या बेल्टाचे लोक आसात सगळे नॉर्थ गोयचे आनी तेजो इफेक्ट साऊथ गोवाकूय आसा. तेन्ना नॉर्थ गोवाच्या प्रत्येक तमाम जे लोकांक इफेक्ट जातलो आमची आवय म्हादय खातीर आमी तेजेर कितले प्रोटेस्ट करीत जाल्यात. आमी दिल्ली सुद्दां गेले पूण प्रायम मिनिस्टरान तेंचे मिनिस्टर कशेंच आयकना. ही एक बरी संदी आयल्या गोंयकारांक. तेन्ना प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता की आमच्या आवयचेर जो अन्याय जाल्लो आसा तो अन्याय तुवें पयस करचो हे तुजें ठाम आश्वासन गोंयकारांक मेळचें. आनीक आमच्या गोंयकारांक जो प्रश्न पडलेलो आसा तो मेजर पोर्ट बील हाजो इम्पॅक्ट गोंयांत खूब जाता आनी त्या खातीर गोंयकार चिंतेन आसा की जो मेजर पोर्ट बील आसा त्या बिलाचो इम्पॅक्ट इतलो महाभयंकर आसा. त्या हेजेर तुवें गोंयकारा कडेन उलोवचें. तुजे मंत्रिमंडळा कडेन उलोवचें. तुजे जे सरपंच आसतले त्या बेल्टाचे कोस्टल बेल्टाचे तांचे कडेन उलोवचें आनी तांचे कडल्यानूय तूं समजून घेवचें की कशें त्रासदायक आसात आनी कशें करून तूं गोंयकारां हितूंतल्यान रिलीफ दिवपाक शकता तें बिल विथड्रॉ करून. आनीक जो गोंयचो कोस्ट आसा 105 किलोमिटराचो तो कसो करून सांबाळटलो आनी थंय जे मरीन लायफ आसा इकोलॉजिकल हे आसा ते कशें सांबाळटले आनी ज्यो आमच्यो दर्यादेगो आसात
तांकां कशें प्रोटेक्शन मेळटलें हें प्रायम मिनिस्टरान आमकां गोंयकारांक सांगून तें जाहीर करचें. आमच्यो नदयो आनी आमच्या नदयांचेर आमचो प्रेम आसा. ज्यो रिवर नॅशनलायझेशन तुमी केलें फटींगपण करून गोंयकारां कडेन, त्यो नदयो आमकां आमच्यो जाय. सो ज्यो गोंयकारांच्यो नदयो आशिल्ल्यो त्यो गोंयकारांच्यो नदयो आमकां तुमी परत करात. प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता, ज्या वेळार तूं आमच्या गोंयकारां कडेन इंटरॅक्ट करतलो तेन्ना आमच्यो नदयो परत गोंयकारांक दितले म्हणून तुमी आश्वासन करात. कारण प्रत्येक गोंयकारांक दिसता की आमचे नदयेचेर आमचो अधिकार आसचो. तो दिल्ली बसून कोणी तरी थारोवपाना आमच्यो नदयो कितें करतले, आमच्या नदयांचो वेव्हार कसो आसतलो हे दिल्ली बसून थारोवपाना, हे गोंयकार ठरयतले गोंयांत बसून. हें आश्वासन तूं गोंयकारांक दी. प्रायम मिनिस्टर्स हो कोविड वॉरियरा कडेन बीन इंटरॅक्शन करतलो. गोंयकार जवळ जवळ 3,300 सुमार गोंयकार मेल्ले आसा. ऑफिशियल फिगरार उलयता हांव बाकीची फिगर उलयना. आनी ही जे डेथ जाल्यांक ती सरकारच्या बेजबाबदारपणा खातीर जाल्या. सरकार इरिस्पॉन्सिबल आशिल्लो, इनइफेक्टीव आशिल्लो म्हणून ही मरणां येयल्या. आनी तितूंतले खुबशीं मरणां ही ऑक्सिजन न मेळ्ळ्या म्हणून. सो ह्या हेजेर प्रायम मिनिस्टरान पयलीं म्हणजे ह्या ल्हानशा गोंयांत 3,300 सुमार मरणां येवप म्हणजे खूब मोठें आनी खूब व्हडलो अन्याय ह्या गोंयकारांचेर जाल्लो आसा. आयज प्रत्येक कुटुंबाचो कोण ना कोण तरी मेल्लो आसा कोविडा खातीर. प्रत्येक कुटुंबाक आयज दुख्खान पडलेले आसात कोविडा खातीर. प्रत्येक गोंयकाराची तूं जेन्ना उलयतलो तेन्ना माफी मागची. आनी तुजें सरकार कमी पडलो म्हणून ही मरणां जाली सगळी, ताची जबाबदारी तुवें घेवची. आनीक जे पळय तोंडान तुजें सरकार उलयता, विश्वजीत राणे म्हणटा 0 डेथ ड्यू टू ऑक्सिजन. आनीक डीप खरें कोर्टान दिता कितली खरी मरणां जाली ती. सो ह्या हेजेर म्हाका दिसता प्रायम मिनिस्टरान स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा आनी गोंयकारांची माफी मागपाची गरज आसा. त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टरान गोंयच्या तरणाट्यांची युवकांची माफी मागपाची गरज आसा. आतां त्यांचे बर्थडे दिसा आमचे यूथ काँग्रेस तो दीस मनयतले बेरोजगार दीस म्हणून. तो प्रोग्राम आसतलो फाल्यां. सो त्या हेजेर प्रायम मिनिस्टरान तमाम गोंयकारांचे जे यूथ आसात जांकां तुमी जॉब दिता म्हणून प्रॉमिस केल्ले, तुवें सांगलेलें वर्साक 2 करोड जॉब करता म्हणजे 5 वर्सांक 10 करोड जॉब तयार करता. त्या 10 करोडांतले जॉब दिले ना, वयल्यान जॉब आशिल्ले ती वेले. गोंयांत तुमी 50,000 जॉब क्रिएट करता म्हणून गोंयकारांक आश्वासन दिल्लें. ते जॉब कशे दिले, थोडे पयशे घेवन दिले, कोर्टान तेंगे पयशे परत करपा लायले, ती वेगळी गजाल. पूण गोंयकारांक जॉब मेळना, नवीन जॉब क्रिएट केलना, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी तुमी दिलना गोंयकारांक. आनी गोंयचे यूथ आयज तळमळटात. सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट तुमी केल्ले आसात 35%. त्या हेजेर प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता की तुवें स्पश्टीकरण करचें गोंयच्या युवकां कडेन. तुवें जे 10 कोटी जॉब तयार करता म्हणून सांगलेले वर्साक 2 कोटी करून, त्या जॉबाचें कितें जालें तें सांगचें. गोंयांत 50,000 जॉब करता म्हणून सांगले आनी प्रत्येक इलेक्शना कडेन 10,000 नवीन जॉब करतात. तो जर हिशोब जर पळयलो जवळ जवळ 1 लाख जॉब क्रिएट जावपाक जाय आशिल्लो. पूण जॉब क्रिएट जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट 35%चेर पावला. तुमी आश्वासन दिल्लें की 3,000 ते 4,000 बेरोजगारी भत्तो तुमी गोंयकारांक दितले म्हणून. तुमी जॉबूय दिलना गोंयकारांच्या तरणाट्यांक. 3,000 4,000 जो भत्तो दितलो तोय दिलना बेरोजगारी भत्तो. म्हणजे तुमी आयज गोंयकारांच्या आवय बापायचेर एक वेगळी चिंता, वेगळे टेन्शन तुमी आवय बापायचेर दिल्लें आसा. सो आवय बापायचेर जो हे चिंता तुमी केल्ली आसा तो प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागता की तुमी प्रत्येक गोंयच्या युवकाचो आनी त्यांच्या आवय बापायची पयली माफी मागात आनी सरकाराक जाहीर करपा लाय. मुखाल्ल्या 2 म्हयन्या भितर जो बेरोजगारी भत्तो 3,000 ते 4,000 रुपया जो तुमी दिलना तो आतां तरी सुरू करात. गोंयकार आयज तळमळटात, आवय बापूय तळमळटात, त्यांचे भुरगे बेरोजगार आसात आनी अशे हाल जाल्ले आसा गोंयकाराचे. तेन्ना तुमी जॉब्स केलना आनी जॉब्स तुमी कितले क्रिएट करतले आनी कितले रिक्रुटमेंट जातले मुखाल्ले 6 म्हयन्या पयलीं. 6 म्हयन्या नंतर ते आमकां आश्वासन नाका. 6 म्हयन्या पयलीं कितले करतले ते प्रायम मिनिस्टरान जाहीर करचें. तशेंच जे तुमी सांगलेली सगळी आश्वासनां ती तुमी खऱ्यांनीच पूर्ण करतले अशी गोंयकार अपेक्षा धरता.
नाजाल्यार हो आनीक इलेक्शना खातीर जुमला खातीर तुमी इंट्रॅक्शन करतले आनी जुमला खातीर कितें तरी तुमी आश्वासन दितले. तशेंच तुजे चीफ मिनिस्टर, त्या चीफ मिनिस्टराक तुवें सांगचें की तूं खरें उलय म्हणून. म्हणजे पयलीं म्हणजे प्रायम मिनिस्टरान खरें उलोवपाक स्वताक हें करचें आनी ताचे नंतर मुख्यमंत्र्याक सांगचें की तुंय खरें उलय म्हणून. आनी खरें उलोवन ताका सेन्सिटीव जावपाक सांग. तो कंप्लिटली इनसेन्सिटीव जाल्लो आसा. पळय जो डेथ जाल्लो आसा म्हापशां त्या चलयेचो, तेजे आजुनूय बापायक डिमांड करचें पडटा वचोन की आपले चली हे आत्महत्येन मेला काय आपले चली हेणे सुसायड केला. कंप्लीट वर्जन वेगळी वेगळी आसा. आनी त्याच्या बापायक चवथ जाली ते सुद्दां तेका कंप्लेन करपाक पडटा अजून तुमचे रजिस्ट्रेशन जायना सारखे. म्हणजे इतलो इनसेन्सिटीव मुख्यमंत्री आसा. जे इतले लोक त्रासान पडलेले आसात तेजेर कांयच ताका हे ना. सो तुमच्या मुख्यमंत्र्याक मातसो सेन्सिटीव करचो, ताका इफेक्टीव करचो आनी ताका रिस्पॉन्सिबल करचो. म्हणजे मुख्यमंत्री कसो वागचो हे ताका सांगचें. सो ह्यो आमच्यो डिमांड्स प्रायम मिनिस्टरा कडेन आसात गोंयच्या लोकांचे वतीन, त्यो पूर्ण करच्यो. हो जाला ह्या प्रेस कॉन्फरन्साचो पयलो पार्ट. दुसरो पार्ट आमचो गोंयचो इंचार्ज इलेक्शनाचो इंचार्ज आमचो पी चिदंबरम आनी गोंयचो इंचार्ज दिनेश गुंडूराव हो 3 दिसाच्या भेटेर गोंयांत ते येता. 18 तारखेक 2 ब्लॉकांची मिटींग ते अटेंड करतले. पयली कुमारजुवा आसतली आनी तेजे नंतर सांताक्रूज ब्लॉका कडेन मिटींग आसतली. तेजे पयली मिटींग जी कोऑर्डिनेशन कमिटी आसा इलेक्शना खातीर केल्ली तेजे बरोबर बसका जातली. आनी 19 तारखेक 2 ब्लॉका कडेन तेंचे इंट्रॅक्शन जातलें साऊथ गोवा. एक आसतलें केपें मतदारसंघात आनी दुसरें आसतलें वास्को मतदारसंघात. असो एक 3 दिसांचो प्रोग्राम तेंचो आसा. आनी परत एकदां जे आमी परत सांगलां की इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. आमी 40 ब्लॉकांक रिकॉन्स्टिट्यूट करपाचें काम सुरू केल्लें आसा. आयजूय आमी आनीक 10 ब्लॉक एनावन्स करतले आनी जवळ आमी टोटली 30 ब्लॉक रिकॉन्स्टिट्यूट जातले आयज सांज मेरेन. आनी उरलेले 10 ब्लॉक आसात ते आमी येत्या दिसाक कांय दिसांनी पूर्ण करतले, 1-2-3 दिसांनी. आनी तेजे नंतर सगळ्यो ब्लॉक कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट जातल्यो. तेजे नंतर आमची डिस्ट्रिक्ट कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट जातली. आमच्या वेगळ्या वेगळ्या मतदारसंघांत वेगळे वेगळे उमेदवार म्हणजे इच्छूक जेका म्हणटात ते इच्छूक मुखार सरत आसात. आनी आमी कोणाक डिस्करेज करनात. जेका आमी एक डेमोक्रेटीक सेटअप आसा तर प्रत्येकान मुखार येवचें, आपलें काम करचें. आनी पूण आमची जी इलेक्शन रिलेटेड जी प्रोसिजर आसा कॅन्डिडेट फायनलायझेशनाची ती अजून आमची स्टार्ट जाल्ली ना. अजून प्रोसेस लेआउट जाल्लो ना. सो काँग्रेस पक्षान जावं काँग्रेस पंचाच्या खंयच्याय खंयच्याच उमेदवाराक अजून सुद्धा तिकेटीचे क्लॅरिटी दिल्ली ना. कारण तो प्रोसेस आमचो अजूनही स्टार्टूच जाल्लो ना. प्रत्येक उमेदवार जो इच्छूक आसा तो आपले परेन काम करता प्रत्येक मतदारसंघात. सो प्रत्येक हितून कॅन्डिडेटूय सांगत असतात कोणाला आपली तिकेट कन्फर्म, कोणाला तिकेट कन्फर्म. सो आमी ह्या वेळार परत एकदा जाहीर करपाक सोदतात तुमचे मार्फत प्रत्येक इच्छूक जावं तेजे सपोर्टर्स हेणी कोणाचेरूच विश्वास दवरप न्ही. कोणें सांगले जाल्यार सुद्धा आमची इलेक्शन रिलेटेड तिकेट फायनलायझेशन प्रोसेस अजून लेआउट जाल्ली ना, प्रोसेस स्टार्ट जाल्ली ना. जेन्ना आमची प्रोसेस लेआउट जातली ते आमचे इंचार्ज पी चिदंबरम आनी दिनेश गुंडूराव हो प्रोसेस लेआउट करतले. आनी जे एक नॉर्मल प्रोसेस आसतली आमकां त्या भायर आमी भितर आनी कितें स्टेप्स आसतले त्यो आमी जाहीर करतले तेजे नंतर. आनी तेजे नंतर ही प्रक्रिया सुरू जातली. सो आमी प्रत्येका कडेन मागतात आनी जस्ट एक अवेरूय करतात सगळ्यांक की हे सगळ्यांनी लक्षात दवरचो की आमचो इलेक्शन रिलेटेड कॅन्डिडेट फायनलायझेशनाचो प्रोसेस अजूनही स्टार्ट जाल्लो ना. आनी कोणेय जर सांगता जाल्यार तेजेर कोणेच विश्वास दवरचो न्ही की आपल्याला तिकेट कन्फर्म जाल्याचे. खूब जाण ते कॅन्डिडेट सांगपा येता थोडी कन्फ्युजन जाता. सो जो प्रोसेस आमी सुरू करतकर आमी तो रोल आउट करतले आनी लोकांकूय कळयतले सगळे. Thank you. What makes you to come out with such statement, Girish, at this moment? Suddenly, no, I have been wherever we are going. So many aspirants or many supporters of the aspirants,
they come and complain that somebody is saying that he's a candidate. So you want to make it very loud and clear. I have said this earlier also, time and again. I have also already made it clear that we have a laid down process. The laid down process normally is that block recommends the shortlist the name and recommends it to the district committee. District committee discusses and then scrutinizes and recommends name to the Pradesh Election Committee. Pradesh Election Committee scrutinizes and forwards it to the screening committee. Screening committee further scrutinizes it and puts it before the Central Election Committee. As far as Pradesh Election Committee has not been constituted, our district committees have not been constituted, our block committees have not been constituted. So the process cannot be rolled out until the block committee is in place, district committee is in place, and Pradesh Election Committee is in place. Apart from this, there may be other aspects also that may be added to this time by our election in charge P. Chidambaram ji and our in charge Dinesh Gupta. So we want to make it very loud and clear. गिरीश तुवें ते हे म्हटलं पळय वॅक्सिनेशनाचेर उलयलो पळय टोटल वॅक्सिनेशन सीएमान सांगला 102%. तूं म्हणटा खूब जाणांची उरला वॅक्सिनेशन कितले % उरले आसतले? हे कितले % एक्झॅक्टली उरला आसतले ते सांगपाची फिगर मशिनरी आमचे कडेन ना. तूं उरला विचार म्हणटले हांव तुमकां जाय जाल्यार फाल्यां 200 लोक उबी करपाक शकता. तुम्ही घेतले हांवें घेवन आसूं. So you don't think so? You don't feel माझ्या फॅमिलीन घेवन आसूं. No, you don't feel it is important for you. You don't feel it is important. I have my own doubts and I have my own concern, but I have never stopped anybody from taking it. First dose घेऊ ना पहिला. I घेवन आसूं. I have my concern. My family is also not taking. 99%. You feel there are also certain people like that who have certain doubts and all. So like this, you feel other people also have certain I doubts. don't want to discourage anybody from taking the vaccination at this point of time. I am not the authority. I can speak for myself. So हांवें घेवन ना. लोकांनी ते घेवचे ना आम्ही एनकरेज केला. ते सरकार एनकरेज करता. आम्ही सरकाराचे अगेन्स्ट वचना. सो आम्ही सरकार एनकरेज करता म्हणून आम्ही लोकांक एनकरेज करता घेवचून. पण मुख्यमंत्र्यान फटिंगपणां बंद करची. परत जी फटिंगपणां करतात ती फटिंगपणां बंद करची. प्रायम मिनिस्टरांनी फटिंगपणाक एनकरेज करपाक बंद करचें आनी प्रायम मिनिस्टरान पयलीं स्वता खरें उलोवपाक शिकपाचें आनी ताचे नंतर मुख्यमंत्र्याक खरें उलोवपाक शिकोवपाचें. पण हांवें सगळेंच घेयना तर मागीर कशें जातलें? Doubts, having certain doubts is a different issue. See, that is all, whatever it is, individual that's all. concern. जो कोण मॅन्युफॅक्चरर आसा त्याने घेतला काय कितें तेंय खबर ना म्हाका. सो म्हाजो जो हे आसा प्रश्न की मुख्यमंत्र्यान आपल्याक कितें कसली तरी एक्टिविटी करपाक जाय गोंयांत म्हणून तुवें लोकांक मिसलेड करची न्ही, प्रायम मिनिस्टराक मिसलेड करची न्ही आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक मिसलेड करची न्ही. तुमचो जो हेतू कितें तरी आसा हेतूंतल्यान त्या खातीर तूं बंडल मारता. म्हणजे प्रत्येक गजाल तूं जर बंडल मारता मुख्यमंत्री असो फटींग उडोवपाक लागलो जाल्यार मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास कळें दवरप. पयलीं विश्वास नात तेजेर अशी सर्रास फटींगपणां आज प्रत्येक लोक उलयता आपल्या शेजारा आमच्या लोकांनी घेवना म्हणून वॅक्सीन. सो त्या प्रश्नाचेर मुख्यमंत्र्यान फटींगपणां उलयता आसतना थोडे तरी विचार करचो कशी फटींगपणां उलोवप ती. कारण मनोहर पर्रीकराक फटींगपणां उलयता आसतना तूं तेजेर तो अभ्यास करतालो, तेजेर रिसर्च करतालो, तो रिसर्च करून फटींगपणां उलयतालो. पूण लोकांक तें कळना आशिल्लीं फटींगपणां म्हणून. प्रमोद सावंतान एक्चुअली त्यो टॅक्निक्स तरी शिकच्यो. फटींगपणां उलोवपाची पयलीं अभ्यास करचो सारको आनी ते एक्चुअली RSS शिकयतात. अशी सर्रास फटींगपणां उलयतात न्हू ते फुलयता आसतना सुद्दां वेगळे तरेन घालपाक जाताली. जशी मावीन गुदिनाची ज्या करप्शनाचेर पयलींच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलें इट वॉज अटेम्प्ट टू करप्शन. करप्शन आशिल्लें मागीर तो अटेम्प्ट टू करप्शन जालो. सो तूं ते अटेम्प्ट टू 100% वॅक्सिनेशन अशें तरी घुसपावपाचें त्या तरेन शिकचें. अशी फिगर दिला कितें आसतलें? सीएमान जो फिगर दिला वॅक्सिनेशनाचो तो फिगर खंयच्या आधाराचेर दिला आसतलो? सीएम खंयच्या आधारान तेगे एडवायझर कोण ते सदांच सीएमाक सुद्दां खबर आसपाना. मुख्यमंत्री जेन्ना उलयता तो मुख्यमंत्री उलयता तेजेर एक ऑथेंटिकेशन आसपाक जाय आनी तेका बेज आसपाक जाय कितें उलयता आसतना. ताची पयलीं ओपन डिफेकेशन 100% म्हणून सर्टिफिकेट घेतली. अजून ते म्हणटा तेच्या नंतर टेंडर कितली काडली हेचो अर्थ कितें जालो? गव्हर्नमेंट टेंडर काडटा टॉयलेट बांदपाचें आनी मुख्यमंत्री तेजे पयलीं डिक्लेअर करता 100% हे पूर्ण जाला म्हणून गोंयांत आनी तेच्या नंतर टेंडर काडटात. म्हणजे आतां कोण फटींग? सरकाराची टेंडर दिता ते फटींग काय मुख्यमंत्री फटींग?
म्हणजे 2-3 प्रश्न Yes, पहिलं sir. म्हणजे कोण चड फोट उलयता PM काय CM म्हाज्या कोतान हे बीजेपीन ऍडमिशन आणि बीजेपीन जे प्रमोशन जाता तेची बेसिक क्रायटेरिया कोण चड फोट उलोवपाक शकता ताका बेगीन प्रमोशन अकॉर्डिंग टू कोण चड प्रायम मिनिस्टर चड फोटींग म्हणून उलयता म्हणून तो नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जालो हो मातसो कोण आणि हो फोटींग म्हणून मनोहर पर्रीकराच्यान कमी उलयता म्हणून मनोहर पर्रीकरा नंतर हो चीफ मिनिस्टर आणि वो चोड उरलेला PM जातलो वो चोड हो चड उरलेला वेळ जाल्यार कदाचित पीएमूय जावपाक शकता पाहून शकता दुसरा प्रश्न the way you said about this election the aspirants have been claiming their workers don't you think at the time of election revolt जातलो मागीर एक कडेन दोन तीन आमच्या प्रत्येक एक मतदारसंघ आम्ही डेमोक्रेटिक आम्ही बीजेपी भशेन हे सांगपाक शकता तू इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर नाका तू कर लोकांनी ठरवपाक सेकंड डेजो असेसमेंट जावपाक कॅन्डिडेट्स आमच्या प्रत्येक इलेक्शनाक आमचे एस्पिरंट्स 2 असतात 3 असतात 4 असतात आणि आजचे बी प्रत्येकाक दिसता की आपण आमदार जावचो कित्याक जावचो न्ही की ही ठरावीक लोकांचीच हे न्ही ठरावीक लोकांनीच आमकां दिसता अजुनूय की नवीन मनीस येवचे पण इट डजंट क्रिएट अ कन्फ्युजन नवीन कन्फ्युजन जायना बिकॉज काल एक ट्वीट येयलो तसोच एज फार एज दॅट केपें कितें भोंवतालो सो कितें म्हणून ड्युटी दिला तो somebody by Radharav Gracias had filed a tweet or something कोण there was going We have on. not given admission to any person who is close to Babu Kavekar. If Babu Kavekar or anybody wants to plant in the Congress, we have our system in place. Check and balances are there, and we know the moles how to detect and keep them aside. So nobody should worry about. Why that. I'm saying because Right now we have not given any entry to any person who is close to Babu Kavekar, and Mr. Dinesh Gundrao has already cleared this in the last meeting that was held at KPM Block Congress Committee meeting जी जाल्ली बाळ्ळीच्या सभागृहात तर ताणें जाहीर केल्लें आसा की तिकेट कोणीय सांगो खूब जाण बाकीचे क्लेम करता आमी दितले आनी कोण दितले सो ह्या फावटी कोणेच निश्चित रावचें हे तुम्ही सगळे ब्लॉक कमिटीचे तुम्ही काढताय वाय इज ऑलवेज परवरी निग्लेक्टेड Who said Parvari is neglected? तुमचे काय गेल्या टाइमला तुम्ही हे म्हणता Parvari advocate Shankar Farte was our block president till it is all the blocks are dissolved and he had taken up lot of issues and he was fighting there. He has done membership also. So Parvari is never neglected and they contested both the ZP elections. ब्लॉक प्रेसिडेंट it could be considered for the ticket. प्रेसिडेंट झाला तो पहिले कन्व्हेनर ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो तो आणि ZP इलेक्शन त्यांनी कॉन्टेस्ट केला न्ही दोन्ही ZP इलेक्शन्स पण तिथलं फोकस किती कितले? परवरी यू आर सपोर्टिंग द इंडिपेंडेंट कॅन्डिडेट दिस टाइम लास्ट टाइम सपोर्ट केलो ना कोणी या The more the merrier won't create a confusion. No, because it's an election management and that's why P. Chidambaram senior leader is there to control all this. पहिले नाल्ले आता येले मायनिंग कॉर्पोरेशनान गव्हर्नरान हेजे लायसन्स दिला तो सीएमान तर परत हे गेला की बिफोर इलेक्शन आम्ही मायनिंग स्टार्ट करता तेजे तुमचे तांकां म्हणजे ज्या सरकारचो कितलो बेजबाबदार आणि कितलो फटींग कितलो इनइफेक्टिव्ह सरकार त्या तुझ्या प्रश्नांतल्यान तूच सांगलें की हो सरकार कितलो बेजबाबदार तो कारण मायनिंग केन्ना बंद जातलें 2012 ताणें अनाउन्स केल्लें की कॉर्पोरेशन करता म्हणून तेजे नंतर लेजिस्लेटिव्ह ऑप्शन लिगल ऑप्शन असली वेगळी ऑप्शन केली तें करपाक तुमकां 9 वर्सां लागतात 5 मिनटांचें काम मरे कॉर्पोरेशन करपाक त्या खातीर 9 वर्सां कित्याक लागली दुसरा 2012 दुसरा सरकार एकूच आशिल्लो सरकार फोटो लोकी दुसरा सगळे फोटो लोकच ते सगळे फोटो लोक तुम्ही म्हणता ते सारखे सारखे तुम्ही म्हणता ते सारखे मिडियान तांकां सारखे जज केल्ले आसा की हे सगळे मुख्यमंत्री फोटिंग म्हणटात तुम्ही सारखे मीडिया ना तुम्ही सारखे उलयता तुम्ही खरे ते उलयता आता तुम्ही जे आता जितले मागणी केल्या जाता ते सगळे गोंय आणि गोंयकारांच्या हिताचे आसा हें मान्य आसा पूण तितून एक सुद्दां मागणी आतां समज तेंच्यांनी पूर्ण केली जाल्यार तेजो फायदो बीजेपीक जालो तुमकां आमी म्हणटा आमकां बीजेपीक फायदो जावचे परस जर गोंयकारांक फायदो जाता तेजे आमकां चड खूश जातलें बीजेपी फायदो जावं पूण तितूंतल्यान जर गोंयकारांक फायदो जाता आमकां लोकांक फायदो मेळटा तो पक्षाक कित्याक खुशी मेळटा तेजो तेच फायदो घेतला तेंका दिसता कितें लोकांक फुटोवपाक इजी जाता म्हणून गोंयकारांक गोंयकारां हेजे पयलीं तुमी फटयले आसतले गोंयकार हेजे मुखार फुटपाक ना प्रायम मिनिस्टराकूय फटपाक ना आनी मुख्यमंत्र्याकूय फटपाक ना आनी सुपर चीफ मिनिस्टराकूय फटपाक ना
या तुझे आणि क्वेश्चन आमचे दोन उरले कितले या पण तुझा ऑब्झर्वर येता इलेक्शन why do you prefer only Kumarjova captain party वसून आले मध्ये ना party तो दिनेश गुंडराव only focusing on these two See, Kepe is very important constituency for us. आमचे ह्यो ते 10 मतदारसंघ आसात जे आमचे डिफेक्टर येतले आसात त्या मतदारसंघांनी सगळे रिकॉन्स्टिट्यूट जाल्ले आसात थंय वयता काय कुमारजुवा आमचे इम्पॉर्टंट कॉन्स्टिट्युएन्सी सो आमी सगळ्याक तर ते ब्लॉक्स रिकॉन्स्टिट्यूट जाल्ले न्ही सांताक्रूज वसून आले मरे ऑब्झर्वर पण परत डिझॉल्व जातकर रिकॉन्स्टिट्यूट जातकर केला आता परत गिरीश, नव्यान आता हो चिदंबरमाचो गिरीश, पयलीं तो दिनेश गुंडराव Alliance doors are closed totally. this issue I have already made Yeah, yeah. made it पण त्यांनी 15 तारीख म्हटलेले त्यांनी सप्टेंबर 15 तारीख म्हटलेले एनसीपी सो आता 15 तारीख काबार म्हणला जाता ऑलमोस्ट सो इट लुक्स इज इट और व्हाट इट आमकां काय खबर ना आमकां डायरेक्शन आसा 40 मतदारसंघात काम करपाचें 40 ब्लॉक रिकॉन्स्टिट्यूट करपाचे आणि 40 मतदारसंघात पी चिदंबरमजी आमचो विजिट करतो पण फाल्यां तुम्ही सगळे केले आणि मध्येच तेंकडे हॅरान्स केले तुम्ही जे कोणाक कामाक लागले तांकां दुख लागचें ना तुमकां दिसता बिकॉज यू आर द प्रेसिडेंट नो पितर पक्ष लागतो बात बोलले नंतर तो सांगता कितले ना रे काय तुका बसत सगळे? ऑस्पिशियस या त्यांना महिना लागतो कोणाक हिंदू कॅलेंडराप्रमाणे या तू सांगता हो तू सांगता ताका सांगून दे मरे पण तू तिका बस ते तुझे कालचे डिस्क्वालिफिकेशन हे आशिल्ले पळय ते पोस्टपोन झाले Yeah. शोज दॅट सो कालचे जे डिस्क्वालिफिकेशन हियरिंग आशिल्लें ते आमचे फर्स्ट आशिल्लें आणि त्या टायमार सुप्रीम कोर्टाक हियरिंग फास्ट कवर जाली इवन ते परत तरी प्रयत्न केल्लो पण त्या म्हणसर जे फर्स्ट हियरिंग सुप्रीम कोर्टान सुरू आशिल्लें एडवोकेट कपिल सिब्बलाचें ते मातशें लांबलें आणि त्यामुळे हेंचे कडेन आनी मॅटर नाशिल्ली म्हणून तो बेंचाची हियरिंग कवर जालें आनी ते एडजॉइन जालां बुधवाराक आसा परत हियरिंग But there are reports that you are not serious. तुम्ही चुकल्या अशें म्हणटा Because हियरिंग about legal luminaries उलयताले that you are Congress तुम्हीच अशें दिसता की तुम्हीच पोस्टपोनमेंट मागले आम्ही पोस्टपोनमेंट खंयच मागलेलें ना आता एक मनीस 2 कोर्टान आसपाक शकना एकूच टायमार आनीक सुप्रीम कोर्टान जे डेट लागलेली त्या मॅटरूय ताका इम्पॉर्टंट आशिल्लें आमच्या लॉयराक आनीक आमचे बाकीचे लॉयर हँडल शकतात ticket later Yeah, but it is now matter also of only 6 days. So what difference? Because we have been fighting this matter for almost more than 22 months now. पण Congress adjourned only for 6 days. You feel So दिसाचे हे काय व्हडले काय जावचे Correct. आणि जे लीगल लुमिनरीज जे कोण हे करतात तेंगलो एजेंडा क्लियर आसतलो अशें दिसता की तुम्ही normally the other side would ask for postponement we never asked for the postponement. We have just asked for a time so that Advocate Kapil Sibal could come and attend that hearing. But by then, that time the bench already covered the bench. Kapil is not with the G23 No. But you feel there would be any outcome of this, or this would just drag an election that time se gele? See, there are two matters now. It's not just disqualification. I'm confident because it is a special bench. Now, the moment it is a special bench, there are hardly 4 or 5 matters. The hearing will happen, I feel, on a weekly basis. And within next 2 months, I'm confident that I will get justice from the High Court because only 6 months are remaining for the term. Number 2, my second complaint on forgery is also important. And that will continue even after whether they will be MLAs or non-MLAs, even after the completion of term because it's a matter of forgery. And I am thankful that the matter has been now referred to a special bench which is going to hear the matters only of MLAs and MPs. So that matters will be very few and they will monitor this matter very seriously because that forgery is open and shut case. कारण थंय एक असो प्रपोजलाचें नाव आसा आय विल टेक द नेम दॅट प्रसाद आमोणकर. प्रसाद आमोणकर joined BJP on 5th January 2019 if I am not mistaken, and the forged documents which they have shown that Prasad Amonkar is the proposer of the merger that happened on 10 August
2018. सो 2018 जर तो प्रसाद आमोणकर जो आमचो पणजीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो जर तो मर्जर आसा ते प्रपोज करता ते मर्ज जाता जाल्यार तोच मनीस जानेवारीच्या 5 तारखेक बीजेपीन बाबूश मनसुरादाचे आणि सिद्धार्थ सगळे तेजे लिडर्सांक सामकाराक तुमचे सामकाराक तो बीजेपीक जॉईन जाता हे कशें आसपाक शकता म्हणजे त्याने ऑलरेडी मर्ज जालो तो आणि मर्जाचे प्रपोज कोण करता प्रसाद आमोणकर आता तो कॉर्पोरेटर आसा तेन्ना तो ब्लॉक प्रेसिडेंट तो फंक्शन केले पणजेचे आणि त्याने व्हडले फंक्शन करून 5 जानेवारी 2019 तारखेक तो पणजेच्या बीजेपीच्या ऑफिसान वचून सगळे लिडरांक सामकाराक पब्लिकली तुमचे कडेन त्याचे व्हिडिओ आसा तुम्ही त्यांच्या न्यूज छापल्या की तो 5 जानेवारी बीजेपीन तो ऑफिशियली जॉईन जाला म्हणून जो ऑलरेडी मर्ज जाला आणि जो प्रपोजर सो दिस ओपन अँड शट केस No, but that is a bogus issue. तू म्हणता पळय ते that is a separate case. So what happens to your disqualification case then? It remains so it फाल्यां election जालें जाल्यार ती गेली न्हू. within 2 months you will relate on from your channel that they are disqualified. इतले तेंप जावंक ना ते आतां जातालें न्हू. Well and good. 100%. But even if they disqualify, they can reconsider. That is, we have to see the order. So how I can know what order that court will pass? Nobody has been disqualified. Karnataka is So how I can say they are disqualified? They are disqualified. Okay. They can reconsider. That is up to the court to. We'll get an order. Okay. Thank you.